तुमी हांकांय मेवलेले सेंट्रल BJP लिडर्सांक तेव्हा कितलेच हलकपे जालेले. सो आफ्टर दॅट कितें जालें, स्टील गोविंद हॅज शोन इज इंट्रस्ट. सो कितें टायम एंड अगेन तुमी क्लॅरिटी दिलेली आसा हेजेर. क्लॅरिटी म्हाका दिसता ऑलरेडी हांवें दिल्ली आसा. परत परत तेंच्यान ती स्थिती ती तशीच आशिल्ली. तेजे नंतर परत आनी कांय जालें ना. तुजे प्रश्नाचें उत्तर जें आसा जेन्ना निवडणुकीचे दीस लागीं येतले ते वेळाचेर तुमकां मेळटलें. बट ऑप्शन्स आर स्टील ओपन विथ यू अगेन एंड अगेन. हांव सातत्यान म्हणिल्लें आसा की हे जर तरचो विशय आसा. जेन्ना कितें रियलिटीन भितर येतले त्या वेळाचेरूच आमी तेजेर विचार करतात. रियलिटी मीन्स यू आर लुकिंग आउट फॉर सम ऑप्शन्स, दे कम विथ इन फ्रंट ऑफ यू. डेफिनेटली हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा की हांव आज पर्यंत कोणा कडेन गेल्लो ना. आमी स्वताच्या कापासतीचेर निवडणूक लडिल्लेली आसा. लोकांनी आमकां कौल दिल्लो आसा. तसोच तरेचो आमी मुखार वचपाचें आमी ठरलेलें आसा. घडी एखादे दुसरो जर विचार जर जालो जाल्यार त्या वेळाचेर जशे प्रपोजल येता जशे इन्विटेशन जर आसलें जाल्यार ते त्या प्रमाणे आमी निर्णय घेवप. आयज स्पेक्युलेशन चलता की दे कॅन बी स्टील एन अलायन्स विथ ऑफ MGP विथ BJP. त्या वक्तार गोविंद खंय वतलो? हेजे पयलीं हांवें हेजे पयलू सांगिल्लें आसा. अलायन्स जाली न जाली म्हाका कांय फरक पडना. सगळ्यो पार्टी सुद्दां एकठांय जाल्यो गोविंदाचे विरुद्ध तरी आसतना म्हाका फरक पडना. कारण सगळे लोक म्हजे बरोबर आसा हें म्हाकाय खबर आसा. कारण आमी राजकारणान आमी पोटलो घेवन येवना आनी राजकारणान आमचे समाजकारणांतल्यान आमी राजकारण आयले. हें एक अत्यंत म्हत्वाचो विशय तुमी खास करून तुमी लोकां मुखार हाडपाची गरज आसा. आनी त्या समाजकारणाची कास आमच्या फाटल्यान आशिल्ली, धार आमच्या फाटल्यान आशिल्ली म्हणून आज इतलें आमी डेव्हलपमेंट करपाक शकले. लोकांक मूलभूत ज्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो सुविधा आमी दिवपाक शिकिल्ले आहा. आनी म्हणूनच राजकारणान जो पर्यंत समाजकारणाचो ध्यास आनी समाजकारणा भितर ताचें आस्पाव ना म्हाका दिसता राजकारणाक मनीस परफॉर्मन्स करपाक शकना अशी ह्या वेळाचेर हांव म्हणन. कारण म्हज्या मतदारसंघान गेली कित्येक वर्सां म्हजो मतदारसंघ मूलभूत सुविधा पासून वंचीत आशिल्लो. कांय जालें ना. तरी आसतना म्हाका लोकांची हीत, म्हाका लोकांचे जो ग्रामीण भागांतल्यो ज्यो समस्या ज्यो कितें आसा त्यो खबर आसा. आनी तेच पदराक गांठून हांवें ते काही गोश्टी मुखार व्हेल्ल्यो आसा. आनी असोच म्हजो प्रयत्न आसा. कोणा कडेन वचप कोणा कडेन ना वचप जर तर नंतरचो प्रश्न आसा. गोविंद गावडे निवडणुकीक आसतलो हें सर्वश्रूत. तुमकां दिसता हे फावटीचें इलेक्शन डिफरंटूच जावंक शकता बिकॉज नंबर ऑफ कॅन्डिडेट्स वाडले आनी डिपेंड्स अपॉन द वोटर्स. आय कॅनॉट प्रेडिक्ट ऑन दॅट. प्रियोल मतदारसंघ कशें पडटा? कितें म्हणटा ते प्रियोल आनी ते खूब कॅन्डिडेट्स पळयता तुमी. इट विल बी लायक 1-1 स्ट्रेट फायट ओवर. ऑलरेडी हॅव टोल्ड यू नो इफ नंबर ऑफ कॅन्डिडेट्स More better. कॉन्टेस्ट आय डू नॉट हॅव एनी प्रॉब्लम. म्हजो अटॅचमेंट जो आसा विथ द पीपल विथ द वोटर्स what I've done for those people. And those people were seen on your birthday. The much crowd. Itlo crowd polo bada. That is, I am not going to speak on that. You have to speak on that because every media knows about my work and how many people has been attended to my birthday. In spite of I had given advertisement not to come physically to wish me, I will be available on the social media and all that. But still, the people has gathered at my house. What this shows? This showed affection. This showed love. These are the blessings of the elderly people. What I would like to say on this occasion. सध्या BJPचा त्यांचा इंटरनल सर्वे सुरू आसा. सगळ्यात मतदारसंघात सुरू आसतलो. त्या संदर्भात तुम्ही कितें सांगता? कित्याक तुम्ही अजून काय BJP वांगडा सपोर्ट केलेलो BJPन भितून ना. एक गोष्ट कशें आसली सर्वे हो जो आसता तो कितल्या लोकांक घेवन सर्वे करता हें एक पयलें आमी अंडरस्टँड जावपाची गरज आसा. थावजंड्स ऑफ वोटर्स आसता. एका घरान एक आवय आसता, बापूय आसता, तांकां 2 भुरगीं आसता. 4 जाणांचे मन 4 जाणां कडेन आसता. हो आज गोंयची वस्तुस्थिती आसा. अशा सर्कमस्टन्सिसा भितर which party can do the appropriate survey हो एक क्वेश्चन मार्क जावन आसा. कारण 2 भाव 2 कुटुंबां वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे मेंबर्स जावन आसा. हाऊ यू कॅन जज द मायंड ऑफ द पीपल. लोकांचे मायंड जर जज करतलो जाल्यार म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट लागपाक जाय. आनी निवडणुकीच्या एक 10 दीस पयलू तुमी कळपाक शकता वारें कोणा सायडीच्यान आसा. आज अशे तरेचे लोक आसात
वारें येता थंय सूख धरपाचे लोक आसा 20% पीपल आर लायक दॅट काय न्ही दे डोंट हॅव देअर ओन डिसिजन्स आणि गोंयची तरी एज फार एज हिस्ट्री इज कन्सर्न व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा की आमच्या नाटकान सुद्दां म्हणिल्लें आसा की गोवा के लोक अजीब अजीब आहे बरेचदा गोंयचे लोक खूपच वेगळे आसात मनान विचार करतले आणि योग्य तो निर्णय घेतलो सर्वे कितले जाण करतले सर्वे कितले जाण खऱ्यो जातल्यो तो येणारो निवडणूक जाले नंतरचो निकाल सांगतो आत्तां सर्वे जावप अजून पर्यंत तश्यो पॉलिटिकल पार्टी वॉर फुटिंगाचेर म्हणजे ग्रासरूट लेवलाचेर अजून पर्यंत काम करपाक लागोना सुरवात केल्ली आसा खंय कितें जातलें कशें कितें जातलें तदनंतरूच आमी त्या सर्वेक प्रत्युत्तर दिवपाक शकता अशें तरेचें म्हजें म्हणणें आसा म्हणजे सर्वे सेफ अनसेफ दाखयता पळय तेचो कितें फरक आय डू पडटा नॉट बिलीव इन दॅट हुएवर मे बी इवन हांव सुद्दां जर सेफ जर दाखयलो म्हाका आय वूड हॅव नॉट बिलीव इन दॅट बिकॉज सी प्रत्येकाच्या कामाचेर प्रत्येकाक कॉन्फिडंट आहा हांव तुका एक सादी गोश्ट सांगता लास्ट टायम when I've contested the independent election, nobody has predicted me, Govinda Gowda, is going to win the election. But I am the only person in India, I am saying, I have rejected, I have denied the national party's ticket. Why? Why I have denied it? Internal survey has said that Govinda Gowda is going to defeat. But my prediction and my survey, because it is my confidence, because I am with the people, I was with the people, and I am with the people. This is not as per this, because I know how to read the faces of the people. So तुझ्या लोकांचे तुमकां खबर आसा Definitely. Any person who is going to take the survey and bring it on the record, it doesn't mean that they are going to the vote to the same party or whatever they have uttered during the survey. There are many surveys are going on. Every person is not coming on the record of that survey. Different people are approaching to that. That is a big difference. Okay. सर सपोर्ट दिला तुम्ही बीजेपीचाच घेतला आणि कोणाच्या दुसऱ्या पार्टीचा Last time many parties have supported me. I cannot say no to even odd party. If लोक जर म्हाका जर सपोर्ट जर करपाक जर तयार जर आसा जाल्यार एनी पॉलिटिकल लिडर Why not? अशें आसा इरिस्पेक्टीव ऑफ द तांचे कितें मतभेद आहा ते लास्ट टायम काँग्रेस हॅज ऑल्सो सपोर्टेड मी लास्ट टायम आम आदमी पार्टी हॅज ऑल्सो सपोर्टेड मी बट मोमेंट द बीजेपी हॅज डिक्लेअर्ड विथ द आउटसाइड सपोर्ट दे आर विड्रू यू अंडरस्टँड नो सो इट इज द इंटरनल पॉलिटिक्स वॉट इज सो हे फाट तुमचें कशें हे आसतलें या समज हे फाट कशें कितें आसतलें सगळे गोविंद गौडेक सपोर्ट सुद्दां करपाक जर आयले जाल्यार हांव वेलकम आसा आनी परत तेजे उपरांत सांग सगळे राजकारण मागे जोरे आमच्या नाटकाबद्दल हय तेच सांगलें तुका हांवें नाटका बद्दल मागे बायट दिल्या हय ओके तुका नाटका संदर्भात